जिल्ह्याचे उपाध्यक्ष बाब फ्रँकी त्या कार्यक्रमात खरोखरच आज लग्नाचं सीझन खूप लग्न असून सुद्धा पक्षाच्या प्रेमापोटी आणि उपस्थित सगळ्या कडोडकर भावनाने भेटले. हळडोण्या मतदारसंघांतल्यान आमकां मोठी लीड जी आसा पळय ती अपेक्षीत आसा. म्हाका दिसता आनी सगळ्यात व्हडली लीड ह्या मतदारसंघात मेळपाक शक्य आसा आनी मेळपा खातीर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात म्हाका दिसता कश्ट घेवचे पडटले. भाऊन आपल्या भाशणांतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली सांगल्यो की फाटल्या 35 वर्सांच्या कार्यकाळात गांवागांवांतल्यान विकास कसो केला आणि कशा पद्दतीन मोदीजीची सगळ्यो योजना सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावपा खातीर सुरवात कितें केल्या ती. आणि भाऊच्या अगेन्स्ट आशिल्लो कॅन्डिडेट जाका तुमचो हांगातलो आमदार जो भोंवता घेवन ओके तो भोंवता आसतना ताका पयलीं विचारात एकूच विचारात की बाबा म्हापसा अर्बनचे पयशे जे उरलेल्या लोकांच्या बिलो 5 lakhs जे मेळ्ळे पळय न्हू ते बी सरकारान इनिशिएटीव घेवन मेळ्ळे जाल्यार ते मेळचे नासले. तो जे सांगता पळय न्ही पळोवंक थोड्या भितरले सारके गणीत खबर ना. 5 लाखाच्या सकयले जे पयशे मेळ्ळ्या ते हांवें एक्सपर्टायट केलो, लिक्विडेटर बसयलो, बेगीन बेगीन करून म्हणून मेळ्ळे. हळडोण्यातले खूब जाणांचे पयशे आसतले ते लोक विचारले आसले, थोडे मरत गेले, तेजे पयशे थंय उरल्या, तेंच्या आजून फॅमिलीकूय ते पयशे मेळना. अशें लोकांच्या पयशाचेर दोळो आसपी काँग्रेस आसा. हांव कित्याक तें बी सांगता, तेंच्यांनी आपल्या जाहीरनाम्यान रिडिस्ट्रिब्युशन ऑफ वेल्थ हाचो अर्थ तुमकां खबर आहा. जाहीरनाम्यान बरयल्या रिडिस्ट्रिब्युशन ऑफ वेल्थ म्हणजे आमच्या आज्या पणज्यांनी जर कितें प्रॉपर्टी घेवन दवरला म्हणजे पगार बी जे आहा पळय न्हू जे घेवन दवरला पगार फाल्यां सकाळी काँग्रेस चुकून येवची ना ती तेंचे ती सुद्दां खासदार येयना. म्हणजे तेंची मानसीक स्थिती पळयात. जे स्वताक जे कोण हुशार समजतात आणि स्वताक जे लोकांक सांगता की आपूण एडवायस करता बी म्हणून तेंच्यांनी आपल्या पक्षाकूच पयली एडवायस करपाची गरज आसा. जो सांगात हांगासर फाळांत भोंवता आपूण मुख्यमंत्र्याक एडवायस करता बी म्हणून तुमकां कोणी सांगात न्ही ताका सांगात मुख्यमंत्र्याक तुज्या एडवायसाची गरज ना. तूं एजी आशिल्लो काँग्रेसचो. आमकां आमचो लिगल एडवायस दिवपा खातीर आमचो एजी आनी आमची लिगल टीम खूब बरी आसा आनी मुख्यमंत्री तिसरी फावटी निवडून येयला. एकदां पयली फावटी निवडून येवंक ना. त्या खातीर कायदोय खबर आसा. एसएमसी सभापती असल्या कारणान एसएमसीचो कामकाज हांव मुख्यमंत्री जावच्या पयलीं खबर आहा म्हाका. दिवपाचो आसल्यार त्या काँग्रेसीक दिवचो. तेंच्यांनी काँग्रेसीचे वाटोळे केले आनी उरलेले आतां लोकांचे वाटोळे करपा खातीर भायर सरल्यात. लोकांचे वाटोळे हांव ह्याच शब्दांत सांगता. कित्याक आनी जे जाहीरनाम्यान आपले बरयता लोकांची बापदादाची इस्टेट जी म्हणजे कोणी तरी आपल्या भांगार घेवन दवरला, कोणी तरी दागो घेवन दवरला, कोणी तरी बँकेत पयशे दवरल्या चुकून हे सत्तेर येयले जाल्यार म्हणटा कितें खबर आहा तुमी एफिडेविट दिवचे पडटले. भांगार कितले आहा 5 तोळे आहा, जमीन कितली आहा 200 स्क्वेअर मिटर आहा. ती जमीन म्हणटा तो ना ताका दिवपाची. तुज्या कडेन सपोज 1,000चो प्लॉट आसत आनी गांवांत जर दुसरो मनीस कोण तरी आतां देवो येवन रावता पळय न्ही तो मागीर म्हणटा तुका 1,000चे तुका 500चो उरलेलो 500 ताका वयतलो. हे हांव समजना तेंचो जाहीरनामो सांगता. आमदार येत जाल्यार ताका विचारात तो भोंवता ताका हे जाहीरनाम्यान कितें बरयलां काय म्हणून. हे लोकांक तुमी सांगपाची गरज आसा. तेंच्यांनी करप्शन केलां, तेंच्यांनी बँको लुटल्यात, ते आतांय करप्शन करता पण फुडें चुकून सत्तेर येयले जाल्यार लोकांचे पयशे कशे खावपाचे, लोकांचे इंडिव्हिज्युअल वेल्थ कशी रिडिस्ट्रिब्यूट करपाची, लोकांचे देवस्थानाच्या ट्रस्टाचे पयशे कशे खावपाचे हेजो प्लॅन ते आतां करता. पण ते करून आमी दिवचे ना. हांव परत सांगता तुमी दितले काय दिवचे ना? दिवचे ना. आणि दिवचे ना जर आसत तर आपल्याला ताका दाखोवन दिवपाक जाय की हळडोणकार हळडोणा मतदारसंघातले सगळे लोक अजूनही भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा काय ना? असा आसत जाल्यार सगळ्यांच्या घराघरांनी वचून तांची कुकर्मां आनी तो पाडो वाचपाची गरज आसा. हे कितले पाड आहा ते. कारण हेंच्यांनी जी कुकर्मां करून दवरल्या म्हणजे भाऊन काल भाशणांत तो आजो पणजो सगळो काडलो. तुम्ही भाशण आयकून कालचे भाऊचे भाशण आयका म्हणजे त्याचा आजो म्हणजे कोण? राहुल गांधीचो. तुम्ही आमदाराचो समजतात तुमच्या जाल्यार त्याच्या आज्याक सुद्दां वयता तो कोण तो खबर ना म्हाका. राहुल
राहुल गांधीचो आजो म्हणजे पयलो प्रधानमंत्री, मागीर तेजी आजी पणजो पणजो, मागीर तेजी आजी आनी मागीर ताचो बापूय. अरे म्हणजे तुमीच जावपाचे. सामान्य मनशाक कांयच किंमत ना. पयलीं जालो पणजो, मागीर जालो आजी, मागीर जालो बापूय आनी आतां हो जावंक सोदता. जावपाक मेळटलो ना. देशांतले लोक सुदार आसात. देशांतल्या लोकांक कळत उठला की कशा पद्दतीन तेंच्यांनी आमचो देश लुटला, तो कशा पद्दतीन तेंच्यांनी देश लुटून खाल्ला आनी हांगासली सगळी प्रॉपर्टी जप्त करून खंय तरी व्हरून फॉरेन कंट्रीन दवरल्या. म्हणून तर काँग्रेस पक्षाच्या विल्हेवाट लागल्या कडेन तेका लागून दक्षिणेक आशिल्ले तशाच पद्दतीचे 50,000 प्लस लोक उत्तरेक आसपाक जाय. म्हापसाच्या नव्या बस स्टँडाचेर ती सभा जावपाची आसा. खूब मोठ्या प्रमाणात आमी भायर सरपाक जाय आनी उरलेल्या लोकांकूय बी आमकां भायर काडपाक जाय. 2022 आमी मातशे चुकले. आमी म्हणजे कोण? आमी म्हणजे कोण? तुमी आनी ग्लॅन. हांव बरोबर आहा, तुमच्या बरोबर ग्लॅनूय बी. जर नेटान मातशें केल्लें ओके जाल्यार आयज तो हांगासर जी फटींग बातां मारता पळय न्ही ती मारचो नाशिल्लो. एक गजाल, ग्लॅन निवडून आयलो. ग्लॅनान केन्नाच जाती भेद आनी धर्मभेद करूंक ना. ग्लॅन हिंदू कडेन बी त्याच पद्दतीन वागलो. सगळ्यांकडे म्हणजे सगळ्यांक घेवन म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो मूळ मंत्र आसा सबका साथ सबका विकास. काँग्रेसीचो मूळ मंत्र कितें खबर आहा तुमकां? सबका साथ लेकिन सबका डिव्हिजन. सगळ्यांचे डिव्हिजन करून दवरप आनी सगळ्या लोकांक फक्त आपल्या बरोबर या म्हणून सांगप. सांगताना सांगप तूं हिंदू, तूं मुस्लीम, तूं कॅथलीक, सगळ्यांच्या मदीं झगडे लावप. कॅथलिकाक वचून सांगप आपूण कॅथलीक, म्हाकाच मतां मारा. हिंदूंच्या 2 ग्रुपांच्या मदीं झगडे लावप थंयसर. तो हे म्हणटालो, तो ते म्हणटालो, कोणाची जागे खातीर आसतली, कोणाच्या आनी कित्या खातीर आसतली. ह्यो झगड्यो लावपाचें काम सध्या हळदोणा मतदारसंघात खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. एक गजाल लक्षात घेयात, फुडलेल्या 3 वर्सांक तुमी जर अशे एकीकडे रावले ना आनी तुमच्यो झगड्यो जर तुमी मिटल्यो ना जाल्यार त्रासान पडटले. कित्याक खबर आहा? शेवटी ह्यो झगड्यो जाल्यो काय पोट कोणाचें भरता? हांव सांगना. कोणाचें भरता? हांव सांगना. तरी तुमी सांबाळून रावात आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी अलर्ट जावपाची गरज आसा. ताची झगड्यो जाल्यो आसत जाल्यार त्यो निगून तुमीच घेयात तुमच्या लेवलाचेर. गोंया खातीर ते आपूण प्रायोरिटी दितलो आनी हाज्या पयलीं दिलाय न्ही. तुमकां खबर आसतली गेल्या 500 वर्सां ज्या पद्दतीन गोंयच्या विकासा खातीर कितें मागलें कितें गोंय सरकारान मागलें आमी सांगलें तें पळयल्लें आसा. आनी तो सांगपाक बरें दिसता 230,000 कोटी रुपया. पण केन्ना तरी 5 वर्सांक 400-500 कोटी 4-5 हजार कोटी मेळटाले. पूण गोंयचो विकास सादपाक लागून ज्यो ज्यो काही प्रत्येक प्रपोजल जो आसा तो प्रपोजल पास करून त्या पद्दतीन जो निधी त्या प्रपोजलाक दिल्लो आसा. आनी गोंयच्यो उदरगत पळयतात सगळे तरेची उदरगत म्हणजे मागीर आमचो हायवे आसतलो, 6 लेन हायवे आसतलो 17 ते पोळ्या पर्यंत. मागीर मोपा एअरपोर्ट आसतलो, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद आसतले, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स आसतले. मागीर मेडिकल हॉस्पिटलाचे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक आसतलो. तरेतरेचे विशयांचे आमी पयशे मागले ते सगळे तांणी पुरयले आनी गोंयचो विकास त्या पद्दतीन फुडें व्हरलो आसा. आनी काल म्हटलां की जे कितें आतापर्यंत ह्या 10 वर्सांत केलां तो फक्त एक पिक्चराचो ट्रेलर आसा. आमी केन्ना पळयतात टीव्हीचेर किंवा थिएटरांत. पूण खरें पिक्चर जें आसा हाज्या नंतर बाकी आसा. म्हणजेच विकास शेवटपर्यंत वचपाचें काम, एक बरें विकासाचें जें एक आमचें स्वप्न आसा तें पुरे करपाचें काम म्हाज्या फुडें जावपाचें आसा तें म्हणणें आसा. विचार कर जे जाग्यार तूं घर जालो तो करपाचो विशयच ना. आनी ताचें करपाचें आसल्यार तुवें त्या गोंयकाराचो घात केल्लो आसा. म्हापसा अर्बन कोऑपरेटीव बँकेचो तूं चेअरमॅन आशिल्लो. तुज्या स्वताच्या स्वार्था खातीर तुवें केल्या करप्शना खातीर ही बँक बुडल्या. प्रत्येक जनताचो 2.5 ते 3 लाख अकाउंट होल्डर आसात. तांचे बिचाराचे खंय तरी रिटायरमेंट
हो असं म्हणून ते म्हणले चर्चेतून वेळ घालला ना चर्चे करपाच्या हे लोक जे बुडयल्यात तुवें त्या बोलाचो वयर करपाक तरी चर्चे करत लोकांचे पयशे परत दी विरोधक हे सगळे करतलो पळय ते पांय खंय आसात स्वताचे पांय खंय बुडल्यात ते पळय आनी हेच्या खातीर विरोधकाच्या हातून आमी जाणा पूण ह्यो गोश्टी तुका सकयल बरें म्हणटा बरें तुमकां पावोवपाक जाय ते तुमी पावयच्यो आनी तो विकास ह्या 10 वर्सांत खासदार म्हणून किंवा मंत्री म्हणून जे जे म्हाका मेळ्ळे ते गोंया खातीर केले ते ऑलरेडी दिल्ले हांव मुंबयकडे घेना तुमचो आमचे जे बुकलेट ते सगळे ज्यो ज्यो गोष्टी केल्ली आसा खासदार निधी म्हणून ह्यो गोष्टी केल्ल्यो आसा जे जे मंत्रालय मेळपाची शक्यता आसा ती दाखवायची आनी 2047 ह्या वर्साक आमी स्वातंत्र्याचो 100वो दीस मनयतले 100व्या वर्साचो हे मनयतले तेन्ना हो देश आमचो जगांत नंबर 1 आसलो सगळ्यांत मोठो आसलो सगळ्यांत बरो आसलो सगळ्यांच्या आदाराचेर सांगिल्लें आसा आनी हेचे खातीर सादारण काही नॉर्म्स आसात हे सगळे करतला दिसता हांगा कोणूच गरीब आसून चलना कोणूच खंय तरी उपाय चलची ना आनी अशी ज्यो काही गोश्टी आसात आर्थीक स्थिती जी सगळ्यांनी मजबूत आसतली सगळ्या स्वताच्या पांयार उबे आसतले